पाव वीरेंद्र ढवळीकर वार्ड नंबर 2 आज आमचो नवनिर्वाचित नगराध्यक्ष चालू आसा। हांव ताका सर्वप्रथम शुभेच्छा दिता आनी जशे आमी सगळे एकवटान काम करतात तशेंच ताणें बी अशें फोंड्या उदरगती खातीर बरें काम करचें। आमी सगळे नगरसेवक तेजे फाटल्यान आसतले आनी जशे आमचे कार्यकर्तीन म्हाका याद जाता आमचे आदले मुख्यमंत्री आनी आदले कृषी मंत्री यांचो आमकां सदांच आदार आसतालो। जे डेव्हलपमेंटा कामां वतीन कसलेंय कितें आसूं सदांच तांचो आमकां सदांच आज एक म्हणजे तांकां आज तांकां आमी उडास केला। आमी सगळ्या फुडें आज सभातेचेर वचून येयल्ले आसा आनी आजच्या दिसा आयज वीरेंद्र नगराध्यक्ष जाला। हांव देवा कडेन मागता की फोंड्याच्या उदर खातीर सदांच तेजे प्रयत्न जे आसचे आनी जे फोंडेची वाटचाल जे फोंड्याचो डेव्हलपमेंट जावचो तो आमी सगळे आसा। हांव बाब रितेश आसा, बाब अपूर आसा, सगळे आमचे कावन्सिलर जितले आसा सगळे ताका सदांच बाबराय आसा, सगळे आमी ताका सदांच सपोर्ट करता। जशे आनंदाचो टेन्युअर सोंपलो आनी आनंदाचो आदलो सीपी हेणेंय बरें काम केलें। फाटले आमचे जे आमी कावन्सील निवडून येवन जे लोकां खातीर आमी लोकांची सेवा करपा खातीर आमकां एक फोंडेच्या जनतेन कौल दिल्लो। सगळे 15 कावन्सिलर 15 वार्डान आमी सगळे एक्शन रावन आयज अनओपोज ही आमी दाखोवन दिता की फोंडेची आमची युनिटी सगळेच जाण आपले भेदभाव विसरून एकठांय येवन फोंडेचो विकास करपा खातीर सगळे जाण कटिबद्ध आसा आनी हे करपाक आमच्या मुख्यमंत्र्याचे सदांच आमकां सपोर्ट मेळटा। आज वीरेंद्र ढवळीकर जो आज चेअरपर्सन निवडून आयला तांकां हांव परत एकदां तांकां कॉन्ग्रेच्युलेट करता, शुभेच्छा दिता आनी जे आमी रवी नायक सर जे आज तांचे 1 म्हयनो जाता आज आमचे समाधी वचून आयिल्ले आसा। तेणी जे आमकां हे कारकिर्दीन आमी इतलो मदत केली आज तुमी डेव्हलपमेंट पळयता फावंडेशन घातल्या ताका उद्घाटन जावपा आसा ते अशेंच जे कार्य तेंचे आमी मदत घेवन आमी केल्ले आसा। ह्या फुडें म्हाका दिसता आमी सगळे कावन्सिलर सपोर्ट वीरेंद्र ढवळीकर आसतलो। रवी नायक सर आज तांकां हांव खूब याद करता कित्याक आज हांव नगराध्यक्ष जालो आनी आज ते ह्या हांगा ना पूण म्हाका खूब तेंची याद जाता। तशेंच तेंचे आमकां मार्गदर्शन खंय तरी म्हाका मेळूं ना जाल्यार तेंच्या मार्गदर्शना खातीर खुबशीं कामां हांव मुखार व्हरता आशिल्लो। तशेंच हांव म्हाज्या वॉर्डाचे सगळे जनतेचे तेंच्यांनी म्हाका पयलीं नगरसेवक म्हणून निवडून दिलो आनी आज हांव नगराध्यक्ष म्हणून जावपाक पावलो पूण तेंचे हांव मनाच्यान खूब खूब आभार मानता। तशेंच म्हाजे सगळे मित्र मंडळी पयलींच्यान आसा ते अजून पर्यंत म्हाजे बरोबर सारके अजून पर्यंत आसा तांचे बी हांव मनाचे आभार मानता। मेजर अशी कामां कितें तुजी चिंतलेली आहा मनान की नगराध्यक्ष जावन आपण मुखार वतलो तुजे जी आतां पयर आमची गेल्या म्हयन्याक जी पायाभरणी जाल्ली आसा रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट पारिका बाजाराची ती अजून आतां चालू जातली। ती चालू जाल्या बरोबर मागीर ती हांव फॉलोअप करून जाता तितले बेगीन करपाचो आमचो हांगा प्रयत्न आसतलो फोंडेकारांक दिवपाक। इवन पार्किंग म्हाका दिसता पार्किंगूय बीन आतां जाल्लें आसा ऑलमोस्ट। आमचो पयलींचो आमचो नगराध्यक्ष त्यांनी फुडाकार घेवन ती केल्ली आसा, मार्किंग सुद्दां केल्लें आसा। आतां ते चालू करपाचें आमी ते कितें प्रोसेस आसा तो आमी मुखार व्हरतले आनी गोल्डन जुबली बी तो आतां कंप्लीट जावपाच्या वाटेर आसा तेन्ना तोय बीन आमी बेगिना बेगीन इनोग्रेशन करपाचें आमचे पूर्ण प्रयत्न आसतले।